काल एक आमचे जे पंचान संजय नायकान एक बायट दिल्ली की सगळे हेजेर जो बंधाऱ्याचे रिगार्डींग कशें कितें घडलां हें तें सगळें तेणें काल तेजें एक्सप्लेन केल्लें. म्हणल्यार तेणें आपल्या भशेन तें सांगिल्लें. पूण तितूंत भितर म्हाका जाल्यार दिसलें की आमचे सगळे जे फोंड्याचे सगळे घरचे प्रत्येक मनीस आसा सगळे आयज बसले कडेन आहा की जे तेणी जे आमचेर स्टार्टिंगच तेणें जी बायट चालू करता आसतना स्टार्टिंगच तेणें सांगलें की फोंडल्या ह्या गांवचे सगळ्या लोकांक तो घेवन हांगा गेलो म्हणून खंय आमचे मिनिस्टरा फुड्यान जे प्रेजेंटेशन पळोवपाक नाल्यार आनी कशें कितें हें तें करपा लागून. सो तेणें जी मेन वयल्या वयर जें कितें सांगलां न्हू तें वयल्या वयर सांगलां. सो भितरलें एक्झॅक्ट कितें जालां तें तुमकां स्टार्टिंगच्यान सांगता वा कशी चळवळ चालू जाली आनी कशी हेजी हें जालें मुखार पावली ती. सो पयलीं आमी कितें जाल्लें जेन्ना हो बंधारो येता म्हणून आमकां आयकलें आमी जेन्ना हो सेकेंड टायम फर्स्ट टायम कॅन्सल करून सेकेंड टायम एक कडेन येता म्हणून वता वयर येता तो थंय जाता म्हणून आमकां कानार पडलें. सो तेन्ना आमी हांव आनी आमचे एक दोग तीग जाण आमी गेले पंचा फुडें विचारपाक की बंधारो खंय येता. आमी थिंगां गेले तेजे फुडें जेन्ना तो सेकेंड टायम चालू जावचे पयलीं. सो तेणें क्लियरली सांगलें की फोंड्या येता म्हणून. फोंड्या येता म्हणटकीर डायरेक्ट आमकां लिंक जालो फोंडल्या ते पंपा कडेन तो एक चोगलेचो पंप आसा तो येता म्हणून तेणें सांगलें. तो येता म्हणून सांगतकीर मागीर आमी सगळ्यांनी आमी डिस्कस केलें आमच्या गांवच्या लोकांनी की अशें कितें बंधारो एक कॅन्सल जाला आनी आतां तो हाडटा आनी आमचे थंय थापतात हाडून. सो आमी ताजेर ऑब्जेक्शन केलें. सो हांवें 10 जाणांची मिटींग घेतली. 10 जाणां मिटींग घेतली की अशें अशें आसा आनी तो आमकां बंधारो पळय फोंडल्या येवपाचो आसा आनी पंचाक आपयलें. पंचा भितर आमची मिटींग जाली आनी हांवें तितून आमगे सगळे जे आशिल्ले गांवकरी तेणी सगळ्यांनी तो ऑब्जेक्शन घातलें कित्याक बंधारो ऑलरेडी कॅन्सल जाला आनी तुमी आतां थंयचो कॅन्सल जाला चल बुट्टा म्हणटा आनी फोंड्या हाडून तुमी फोंड्या बुडोवपाक शकता काय म्हणून हेजेर हांवें ऑब्जेक्शन हाडलें. तेजेर ऑब्जेक्शन हाडटकीर सगळ्यांचे एक सहमतीन तो आमी गांवचे तर्फे आमी कोरली सांगलें की आमकां बंधारा नाका म्हणून. सो नाका म्हणटकीर जालें. नाका म्हणटकीर जालें आनी इशू काबार जालो. मागीर थोड्या दिसांनी तो पंच कितें म्हणपाक लागलो की आमी सगळे हेजे फुडें या शिरोडकरा फुडें या कळ्ळें कितें आसा तें प्रॉब्लेम आसा तें डिस्कस करया आनी मुखार मागीर तेजेर कितें आसा तें ठरया. तुमी फक्त येया पयलीं तशें फायनल अशें कांयच ना पयलीं येया आनी हें करा म्हणून. मागीर आमी एक म्हाका दिसता एक 15-20 दिसांनी हेजे फुडें गेले आमचे मिनिस्टरा फुडें गेले. मिनिस्टरा फुडें गेले आनी पंच आशिल्लो थंय सिनियर इंजिनियर आशिल्ले CE आशिल्लो बदामी आशिल्लो आनी आमदार नाशिल्लो तेन्ना कोण आमदार कोण नाशिल्लो. सो आमी बसले म्हणटकीर शिरोडकरा सरान आमी तेणें चालू केलें म्हणल्यार कशें बंधाऱ्याचें कितें हें तें सगळें तेणें सांगलें एडवांटेजीस हें तें सांगलें. तें आमकां तें पटलें ना कोणाक. मागीर हांवें ताका एक क्वेश्चन केलो कितें सर म्हणल्यार तुमी हांगा जावपाचो आशिल्लो ब्रिजा कडेन बंधारो तो तुमी कित्याक कॅन्सल केलो आनी कित्याक शिफ्ट केलो. तेणी डायरेक्ट सांगलें की बंधारो म्हण तो हांगा जायना खंय जो पूल आसा थंय जायना. हांवें म्हणलें सर कित्याक थंय म्हणपाक एलायमेंट सारकी बसना. हांवें म्हणलें ओके एलायमेंट बसना न्ही जाल्यार तुमी येदो व्हडलो टेंडर करता इंजिनियर हे पळय सायडीन आसा आनी तुमी आतां टेंडर जातकीर सगळें जातकीर आनी आतां बंधार जायना म्हणटात आनी अशें कशें काय म्हणलें सर. तो म्हणपाक ना थंय बसना. तो म्हणपाक लागलो थंय वयर जातलो वयर एक कडेन येता म्हणपाक लागलो. सर म्हणलें हांवें बरें ओके म्हणलें आनी मागीर चल डिस्कशन जालें बाकीचें तें आनी आमी फायनल तेणी प्रेजेंटेशन बी कांयच दाखयलें ना की तो PPT बी कितें आसता न्हू तें कांयच तेणें दाखयलें ना. आमी फक्त गेले आनी बसल्या आनी कांय ना आमी सायन बीन कांय मारली ना खंय आमकां कितें जाय म्हणलां हें बी कांयच म्हणलें आमी. आमी लास्ट हांवें सांगलें की सगळ्या वाटच्यान की पळय म्हण सर आमचेर कांय हें ना डिसिजन आसा जाल्यार आमगे मिराबाग गांवां आसा आमी सगळ्यांक उलोवन डिस्कस करून तें म्हणलें मुखार फायनल करया. आनी तेजेर आमी हें म्हणलें आनी आमी येयलीं भायर सरून. मागीर तो परत आमची आनी एक मिटींग जाली मागीर आमगे गांवां मिटींग जाता आतां सगळ्यां टेंशन कितें आतां फोंड्या जाता म्हणून फोंड्या आमकां सा न्हिदूच ना म्हणटा तशी. परत आमी मिटींग घेतली देवळा कडेन आमचे. तेन्नाय आमी सगळें डिसिजन जालां तेन्नाय म्हाका दिसता पंच आसा आमचो. सो तेन्नाय ताका सांगलें पळय बंधारो आमकां नाका हांगा तुका कितें करपाचें आसा तें पयलूनच हांगा कॅन्सल कर पयलूच हांगा हाडलो चालू केलें हांगा म्हणलें बरें जावपा ना आनी म्हणलें डिस्टर्बन्स जातलें. सो मागीर जालें मागीर तेन्ना मागीर परत तेणी हांगा मिटींग घेतली तेंगेर हांगा आमगे तें पंचागेर आनी बंधारो मागीर कळ्ळो की आमी बंधारो हांगा येता म्हणून खंय मिराबाग आनी फोंडल्या मदीं येता एक ते प्लेसीर आतांच खणलो थंय जालें म्हणटा मागीर थंय ऑब्जेक्शन जालें. आतां हांव हें कित्याक सांगलां की आतां परच्यान मिनिस्टर म्हणटा 20 जाण आतां तो स्टेटमेंटान तेणें म्हणलां 20 जाण कोण गेले CMन म्हणलां पंच घेवन येयल्लो. आतां काल तेणें बायट दितकीर तें कितें जालें ते 20 जाण आमीशे लोकांक गैरसमज जालो की आमी थंय 20 जाण गेले आनी आमी फायनल करून येयला असो लोकां भितर गैरसमज जालो
कळ्ळें. सो हांव ते क्लियरली सगळ्या मुखार सांगूंक सोदता आनी आमचे गांवचे पळय लोक आसा की आमी थंय कांयच हें केलें ना, तेंचें प्रेजेंटेशन पळयलें ना आनी आमी थंय खंयच्याच मिनिट्साचेर सायन मारला काय ना. आनी ते आमी 20 जाण न्हू, आतां तो कोणा आनी दुसऱ्या कोणा 20 जाण घेवन गेलेले ते आमकां खबर ना. हो एक्चुअली फॅक्ट आसा. तो कोणा घेवन गेलोलो कितें गेलोलो म्हाका खबर ना. पूण म्हाका आतां डावट बी पडटा काय मिनिस्टर आतां फोटो उलयता काय म्हणून, काय मिनिस्टर बीन तो आमी 20 जाणां आमकां तेणी बोट दाखोवन म्हळ्यार आमी गेले ते 20 जाण म्हणटा काय म्हणून असो आतां क्वेश्चन मार्क पडला. काय आनी कोण गेले ते म्हाका खबर ना. पूण म्हाका अशें दिसलें की आमी गेले आनी आमचे वयल्यान तो आतां थंय स्टेटमेंट दिता एसंब्लीक की 20 जाण आमी गेले म्हणून. सो हितून कांयच तथ्य ना. एकच आमी थंय गेल्ले, आमी फक्त ताका विचारपाक गेल्ले बाबा बंदार नाका सर. आमी ताका क्वेश्चन केल्ले की आमी सगळें सांगलेलें की आमकां बंदार नाका. हें पयली गजाल कळ्ळी. ही तुमकां सगळें आमच्या गांवच्या लोकांक क्लियर कंडिशन दवरलां, ऑफिशियल लेटर काडलां, सगळ्या हॉल बूक केला, सगळें करून दाखयलां. तशें थंय प्रेजेंटेशन जावपा आशिल्लें. सो तें प्रेजेंटेशन केन्ना घालें ना, तें केन्ना जालें ना. दुसरें आमी जितलें आतां आनीक तेणें सांगलें की आमी कोणा कडेन रिप्रेजेंटेशन केलां काय म्हणून, कोणाक आमी लेटर दिलें काय म्हणून. आमचो जो प्रोसेस आसा तो स्टार्टिंगच्यान चालू आसा. जेन्ना तो बंदार थंय जातालो तेन्नाच्यान प्रोसेस चालू आसा आनी आमीच करताले. ही सगळी फायल आसा. आमी कोणा म्हण केल्लो आमी सगळ्या धरून सीएमा धरून सीएम धर, मागीर विलेज पंचायत सावड्डे धर, विलेज पंचायत उगे, मागीर म्युनिसिपल हांगा आमचेली कुडचरेम, मागीर म्युनिसिपल हांगा आमचेली OSD स्पिकर गोवा लेजिस्लेटिव्ह एसेंब्ली सेक्रेटरी परवरी, मागीर OSD वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट, हांकां सगळ्यांक चीफ इंजिनियर WID परवरी, हांकां आमी सगळ्यांक एक आमचें रिप्रेजेंटेशन दिल्लें. कित्याक आमकां कित्याक नाका बंदारा, हें आमी सगळी फॉर्मेलिटी केले कडेन आसा. अशें न्हू आमी खंयच हें केलें ना म्हणून. पूण तेणी आजून पर्यंत आमचेर हेजेर कांयच लक्ष घातलां आनी केन्नाच रिप्लाय दिलें ना. हें सगळें आमी डॉक्युमेंटेशन केले कडेन आसा. सो कशें आसा, आमी आमगेलो जें जाता आमच्यान जें आमी ऑफिशियल जी करपा आसा तें आमी सगळें प्रोसेस केले कडेन आसा. तितून आमी केन्ना फाटी रावलो ना आनी तेणी आमकां आजून परेन रिप्लाय दिलो ना. आनी हो प्रोजेक्ट कित्याक नाका तो आनी आमकां कित्याक तो भायर मारचो हें तेणी आजून पर्यंत आनी तेजें आमकां रिप्लाय दिलो ना. ना WIDन दिलो ना, ना CMन दिलो ना, ना कोणें दिलो ना. सो म्हागेलें इतलें सांगपाचें आशिल्लें की लास्ट एकच सांगता की आमी ज्या फोंडेकाराचे तुमी आरोप करता म्हळ्यार फोंड्याच्या लोकांक तुमकां दिसत की आमी 20 जाणां हाडला, तितून कांयच तथ्य ना. ती एकदम फोट गजाल. ओपेन तुमचोच पंच सांगता, आमी व्हिडिओ आयकले त्या कोतान की फोंड्याचे 20 जाण गेले म्हणून. आनीक म्हणटा तो की तुमी खंय ताका विश्वासान घेतना, तुमी तो येयल्ल्या संग तो तुमी उठोन गेले. आनी दुसरी गजाल म्हणटा की बंदाऱ्या लागून प्रेजेंटेशन किंवा तुमची जी समस्या काय दिला तुवें क्लियर केल्ली आसा, मग तुमचो पंच जावन लोकांक हांगा दिशाभूल करता अशें तुमकां. पळय कितें आसा, जेन्ना सेकंड टायम तो बंदार थंय चलतालो तो जेन्ना आमी बोवाळ करून आमी सगळे गांवचे लोक एक जावन तेकाय तोय आशिल्लो तेन्ना बंद करपाक, तें सगळें करून तो बंद जाल्लो. पूण थंय बंद जालो म्हणून तेन्ना ऑफिशियल कोणाक सांगलें ना. अशें लक्षांत दवर, ऑफिशियल थंय बंद जालें म्हणून तेणें कोणाक सांगलें ना. मागीर सडनली तो हांगा चालू केलो. तें थंय अर्दकुटें सोडलें, तें तुमी पळयलां आसतलें. तें सोडलें आनी बंद केलें. हांगा मागीर तेणें हांगा चालू केलें. आतां विश्वासान कशें घेवपाचो तेका सगळें खबर. आमी बंदारा नाका म्हणलो, बंदारा आमी नाका म्हणलें, हांगा बंद केलें न्हू. मागीर कशें आसा, आतां आमी कोणाक इन्विटेशन दिवपाचें तुमी येया आनी वसा म्हणून. कोणाक कितें दिसता तें येवन तेणें सांगपाक जाता न्हू. सेकंड पॉयंट एक आसा गेलो तो म्हणटा हे लोक जे बसले आसा ते आपले म्हणटा तो, आनी हांगा फक्त कोण आसा दोग जाण ते म्हणटा पॉलिटिक्स हें करता, गेमी खेळटा. आतां कितें पर्यंत तेजी लोक जर आसत जाल्यार तुका कितें दिसता तेणें हांगा येवन पुढाकार घेवपाक नाका आसलो. हय, आतां तुमी पळया गांवचे सगळे 100% हांगा लोक बसले कडेन आसा. आतां तो लोकांक आतां म्हाका दिसता तो एक फुटाफूट घालपाक प्रयत्न चालू अशें दिसता म्हाका. आतां तूं दुसरे बाजून रावन उलयता, लोक हांगा सगळे आमी पळया तुमी फोंड्याचे आसा, मिरवागांचे आसा, सगळे हांगा बसले कडेन आसा. तो आतां ते कित्याक लागून उलयता आनी कितें करपाक सोदता तें आमकां खबर ना. तो मिसगायड करता, म्हाका जाल्यार अशें दिसता मिसगायड करता. तें तुमी बीन विचारपाक जाय तेका, सगळे लोक हांगा आसा आनी तूं कितें प्रूव करपाक सोदता काय म्हणून. आणि एक प्रश्न ताणें मांडला की आपल्या संपर्क अजून पर्यंत करूं ना म्हणून. तेजेर तुमगेली कितें भाशा आसा? पळय संपर्क ते आमी तेन्ना स्टार्टिंगाक बसले प्रोजेक्टाक तेका खबर नाशिल्लें. तर जेन्ना पायप जी चलताली 15 दीस आमी रावले, आमकां कोणी सांगतलो म्हणून. आतां ही रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाली? पंचाली. पंचान आमकां सगळ्यांक सांगपालें पळय ती WID काम चालू आसा, तेजें कितें करपाचें, कशें करया तें सांगपाचें आशिल्लें. आमी 15 दीस रावले, तें सोड तें जालेंच. सकयल 4 दीस पयलीं मार्कींग केलें, मार्कींग करून कॉन्ट्रॅक्टर गेलो सकयल चालू करपाक. तेंय तेका खबर नाशिल्लें. कित्याक म्हणटा आतां पळय तेका खबर ना. आतां तो कशें कितें म्हाका तेका तें समजत न्हू. तो आतां कित्याक लागून म्हणटा कशें कितें तें. हांव सांगता तेणें मडगांव जें कितें आमचे खातीर केलें, जेवण ना खाणा, तेंच्या दोळ्याच्यान पळय दूख जें व्हांवलें, त्या दुखाचें आमी मोल करूं शकना. तूं कोण रे? तूं चिल्लर मरे.
अरे आमची भयणांनी पळय त्या दिसा आमचे खातीर पळय दुखाचे हेले त्याचे मोल ना ती कितें अशे पयशे फारीक करून तुका काडल्या रे ती तांकां काळजाच्यान लागल्या आनी तूं कितें उलयता रे तूं आतां तूं स्टेटमेंट काड बरो काड हांकां ह्या महिला प्रोत्साहन दी आज आमी जें वचोन केलां ताका प्रोत्साहन दी तुजें कितें उलयता रे ते सीएमा लेटर केलां आनी कोणा अरे तुवें त्या दिसा तूं पळय थंयसर ते पळय सीएमाची परिस्थिती कितें जाली सगळे त्यांची हेजी परिस्थिती कितें जाली आनी दुसरी गोश्ट सांगता आपल्याचेर आरोप करता म्हणून म्हणटा पळय आतां तुमी सगळे विधानसभेक पयर सुभाष शिरोडकराक डायरेक्ट विजय सरदेसायान प्रश्न विचारलो मरे तुमचे 280 कोटी म्हणटा तो 400 कोटीचे पयशे कितले खावपा रे तुमी कितले खावपा रे हे सरळ उलयता मरे ते आनी तुका कसलो सीण रे तिकडे ते सीएम आनी सुभाष ते मिनिस्टरान तांकां सीण ना मरे तुका पंचा कसलो सीण रे ते सरळ विचार मरे तांकां सो हेणे विजय सरदेसाय विचारलो मरे हे 400 कोटीचे तुमचे बस सांग कितले वचपा म्हणून सगळे विरोधी ते पक्ष आले ते डायरेक्ट तांकां विचारता मरे सगळे कमाईची धंदो म्हणून आज कितल्या लोकांनी ते एक्टिविटीज आहात कोण कितल्या तांकां सरळ प्रश्न केले कडेन आहा मरे तुमी कितले बसना पयशे आनी तूं कोण रे आं तूं आज सगळें उगड दिसता मरे तुगेलें तूं आतां हें करता पळय अरे हांव म्हणटा जी गोश्ट तुका दिसना ही आज आमी जे पळय चळवळी उबी रावल्या हे केल्या तुका दिसना हे आमी गांव एक करून आमी कितें तरी हे वायट कितें आसा ते भायर उडपाक ते स्क्रॅप करपाक लागूंक सोदता हितून आमी म्हाका सांग तुवें जे काल बायट आमचे अशें दिवपाचे पर्यंत दिलें पळय हितून कितें आहा आमी कितें केलें पाप आमची कितें चूक आसा सांग पयलीं क्लियर कर आमचेर पयलीं बायट दिवचे पयलीं आमच्या लोकांचे आंदोलकांचेर बायट दिवचे पयलीं विचार कर खंय चुकलें आमी कितें जालें आनी हांव एक रिक्वेस्ट करता आज आमी सदांच तुमचो धन्यवाद करता मिडिया जी आसा पळय खरेंच आज काना कोपऱ्या पावपाक कारण तुमचो हांव म्हणटा आमचो 25 वांटो 75 वांटो तुमचो वांटो आनी आज पळय तेजी तो बायट घेवन तो कोण तरी ती व्यक्ती थंय बसून पळय तेका उत्तर करता पाठांतर करून एकमेकांक सांगता फाटवाट जालेले जे पळय उत्तर करता हांव ते कोण मिडिया काय कितें म्हाका कांय खबर ना तेका पळोवंकूच ना युट्यूबर काय कोण हांव तेका रिक्वेस्ट करता हांव तेका कांय म्हणना ते बरें काम करता पूण तितून भितर आमचे फुडें येवन आमगेलें बी कितें मातशें लोकां पर्यंत पावय अशी गरज ना तुजी गरज ना कितें आमचे जे पळय स्टार्टींग धरून ते आज एंड पर्यंत जे मिडियांनी पळय आमकां उचलून धरला आनी आमचो पळय एक शब्दान शब्द कान कोपऱ्या पावलो न्हू ते जे उपकार आमी एक जनता आमी आहा मान बी म्हणून आमी ते परत फेड करूंकूच शकना इतले आमची काळजां तेंची भरले कडेन आसा तुकाय संदी आसा तूं हांगसर यो तुकाय बी आमी माथ्यार घेवन नासतले कर बरें काम कर अशें एक राजकारण्याक घेवन भितर रांदचे कुडी बसून ते तूं पळय तेंची बायट घेता हें करता तें करनाका तें चुकीचें हांव तेकाय बी रिक्वेस्ट करता तेणें बी पंचांनी बी रिक्वेस्ट करता तेणें बी बाबा हें उलयनाका मातसो संयम राख आमकांय खबर आसा तुजो आतां इल्लो संयम बिगडत वता मातसो सुशेगाद राव कित्याक तुवें मातसो पेशंट आसा गुळी घे खा जे सुशेगाद न्ही तुकाय आमी तुका त्रास करना आमी पण त्रास भोगता आमी इतले त्रास भोगून आमी कादळे वचोन त्रास भोगून ती आमची भयणी उपाशी रावन आमी एक शब्द कोणा वायट उलयना सगळे सोंसून रस्त्यार आसा आनी तूं सुशेगाद खावच्यो एसी रुमान न्हिदता मरे कित्याक त्रास करून घेता कसले त्रास जाता तुका केन्ना त्रास करून घेनाका देवा नांव घे सुशेगाद न्ही ओगी आमी तूं सुशेग आमी सुशेग